सगळीं उबी रावया. गीत घेवया A8 पेज नंबर 4 A8. Tevaci bendizioni aumenta, cusciacai sotto smacaditolia. Tevaci visvas dorun aumenta, Tevaci aumenta, tu kaki tuk sotosa, tu jahat pavoi. Tuk sokosa, tu jagoran magpavoy. Devaci bendizioni aumenta, cusciacai sotto smacaditoria. Devaci visvas dorun aumenta, Devaci aumenta. बापाचे आणि पुत्राचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे. आमेन. आमच्या सुन्या जेजू ख्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकूण तुमचे सवे आसो. तुमचे सोवे आसू. म्हज्या मोगाच्या पाद्री भावानो, माद्री भयणींदो आनी म्हज्या सगळ्या सोयऱ्यांदो, इश्टा मित्रांदो, आयज आमी म्हजे आवयक वो निमाणो नमस्कार करूंक आनी निमाणी यात्रेंत आमी हांगासर एकठांय जाल्या. म्हजी माय म्हाका सांत मोनिकाचो उगडास करून म्हजें ऑर्डिनेशन जाल्लें तेन्ना सांगताली, जशें सांत मोनिकान आपल्या पुताक आगुस्तिनाक सांगलेलें, जेन्ना तूं मिसाचें बलिदान समोर उक्ताय म्हजो उगडास कर. म्हज्या 2000 वर्साक ऑर्डिनेशनाक जावन सदांच जेन्ना हांवें मिसाचें बलिदान समोरंबलें, हांवें म्हजे आवयक उगडास केलो. आनी आयज हे तिचे कुडी सांगाता, निमाणें बलिदान तिजो पाद्री पूत कसो समोरंबूंक म्हाका हो सोयेक मेवलो म्हूण हांव देवाक दिनवासतां. म्हजी आवय न्हूच म्हजी आवय आसली, पूण ती म्हज्या पांयचे सुवातेर पांय. आमी दोगूच भाव म्हणटोच ती म्हजी भयण कशी आसली, आनीक एक बरी इश्टीण. हांव सदांच तिच्या मोगान, जे मिसाच्या बलिदानाक तिच्या काळजांत मोग आसलो, त्याच मोगान म्हाकाय हे पाद्रीपणाचें आपोवणें मेवलें. आयज देवान म्हाका असली आवय दिल्या म्हूण हांव देवाक दिनवासतां आनी तुमचे लागीं मागतां, म्हज्या सोंपलेल्या आवयच्या आत्म्याक पासत मागूंक आनी आमकां सगल्यांक दूख जाल्या उदीक करून म्हजो भाव ह्या वेळार मातशें बरो ना, तो हांगासर येवंक तेज्या लागीं जायना जालें. ताचे पासत प्रार्थना करूंक तुमचे लागीं मागतां. आमची ही मागणी सुर्गीच्या बापाक मानता तसली जावंक आमी आतां सगळीं आमच्या आनी म्हज्या मामीच्या पातकांचें बोगसणें मागून ह्या मिसांत फावो ते परी वांटो घेवंक आपल्याकूच तयार करुया. आनी आमची पातकां ओळखून घेवन देवाचे काकुतीक बरोबर उलो मारून म्हणुया. हांव पातकी सोर पदवेदार आनी तुमकां भावा भयणीनो, म्हजो गुन्यांव सारून सांगता, मनान चिंतून आनी तोंडान विचारून वायट आदरांनी बरी सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यां. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो व्हड अपराध. हे पासत बायगणी सदांच सांगवार बरें
सगळ्या देवतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनोती करात म्हूण प्रार्थून मागता. सोर पदवेदार देव आमची आनी म्हजे मामेची काकूत करूं आनी आमकां सगल्यांक सुर्गीचें राज फावो करूं. आमेन. प्रार्थुया. देवा आमच्या सोर पदवेदारा बापा, जेजूच्या कुर्साच्या गुटा वरवीं तुवें आमकां तुजें करून घेतल्याय आनी ताच्या पुनर्जिवंतपणा वरवीं सासणाचे मोहिमेक आमचेर तुवें मोर मारल्याय. तुजे दुवेक आनी म्हजे आवयक ह्या जिविताच्या सोर पासांतली सुटोय आनी तुज्या विचलोल्यांच्या सांगाता तुजी मोहिमा बगूंक तिका फावो कर. हें आमी मागता आमच्या सुम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं, जो तुज्या आनी पवित्र आत्म्या सांगाता जियेता आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासना. आमेन. बागेवन पावलून कोरिंतकारांक बरयलोले दुसरे चिटी वेले वाचप. भावा भयणीनो, आमच्या संवसारांतले बिराड म्हणजे आमचे कुडीचो तोंबू मोडून गेलो जाल्यार देवा कोडलें गोर मनशाच्या हातान बांदून नासलोलें सासणाचें गोर आमकां स्वर्गार म्हूण आमी जाणाव. म्हणटोच कुडींत आसो चोर सोम्या सोरशिल्लीं आमी पयस आसाव म्हूण आमी जाणाव. तर आमकां काळजीदारपण आसा, कित्याक आमी दोळ्यांनी पळोवन न्हय पूण भावार्थान चलता. आमी विस्वासान बोल्ल्या आनी खरेंच म्हणल्यार कुडींतले भायर सरून सोम्या सोरशीं जिवूंक आमची खुशी. आमी आसतना जें कितें वायट बरें केलां ते प्रमाणें मजुरी घेवंक जण एकल्यान क्रिस्ताचे न्याय सोबे मुखार उबो रावच्याक पडटलें. देवाचें उतोरें.
म्हाका उडयना सोमी मोजो गोली कांयच म्हाका उडयना सोमी मोजो गोली कांयच म्हाका Somi म्हाका विसोन दिता शीतळ नितळ उदकांतूय सोमी म्हाका आपोवता सोमी म्हजो गोली कांयच म्हाका सोमी म्हजो गोली कांयच म्हाका उडयना सोमी म्हजो गोली कांयच म्हाका उडयना सोमी म्हजो उद्गाराक सगळीं उबी रावया. Oi Deus boro, aleluia. Oi Deus boro, aleluia. Oi Deus boro, macabo boro. Sorves bora, jai jai. Sasna sasna, jai jai. Sorlia kalza, mudia jai jai. Sorves bora, sodan kal jai jai. Oi Deus boro, aleluia. Oi Deus boro, aleluia. Oi Deus boro, macabo boro. Sorvispor तुमचे सोवे आसूं तुमचे सोबे आसूं जुवा पोरमणे जेजू क्रिस्ताचे शिव वर्तमान महिमा तुका सुमिया. आपले दोळे स्वर्गार लावून जेजून म्हणले, बापा जुंय हांव आसा तुवें तुवें म्हाका दिल्ली ती आसची म्हूण म्हजी खुशी आनी अशी तुवें म्हाका दिल्या ती मोहिमा ताणें पळोवची. कित्याक संवसार रचचे आदीं तुवें म्हजो मोग केलोय. प्रमाणीक बापा, संवसारान तुका ओळखून घेवंक ना, पूण हांवें तुका ओळखला आनी तुवें म्हाका पाठयला म्हूण हाणें ओळखलां. हांवें तांकां तुज्या नांवाची ओळख दिल्या आनी आजून दितलो. हे परी तुवें म्हजो मोग केला तसोच मोग तांचे सवें आसतलो आनी हांवूय तांचे सवें आसतलो. जेजू क्रिस्ताचें शिव वर्तमान हे म्हाकाणी तुका क्रिस्ता. मोगाळ इश्टनू, आयज म्हाका अभिमान भोगता देवाची तुस्त करूंक. कित्याक देवान आपले नामुणे मनशा वरवीं आमकां दिल्ले आसा आनी ह्या नामुण्या वरवीं देवाचो मोग, देवाची आपुरबाय, देवाचो भावार्थ, देवाचें बरेपण, देवाचें भोगसणें मनशा वरवीं आमकां मेळटा. देखून हांव जाल्यार आयज कितें भशेन एक देवाची तुस्त करूंक सोदता. कित्याक हांवें खासगी रुपान ह्या आवयचो देवान दिलेले गूण, देवाताय आसलेले गूण, जावं बापा ओ पुता वरवीं आसलेले गूण हांवें फाटलीं 40 वर्सां सुमार
अणभवलेले आसा आनी ह्याच कारणाक लागून म्हाका अभिमान भोगता देवाची तुस्त करूंक कित्याक हे आवय वरवीं हांव जे गूण हांवें अणभवल्यात त्या विशीं हांव हे वेळार हो संदेश दिवंक सोदतां. जेजून बापाचेर बाबार्द दवरलो आनी बाबार्तान आपलें जिवीत जियेलो. ही आवय देवाचेर बाबार्द धरून भुरगेचपण्यांत गोरकार सोपोन काबार जावन देवाचेर बाबार्द धरून आपल्या दोगांय पुतांक वाडयले. हांवें अणभवला तिचो बाबार्द. जितले फावटी घरांत भितर सोदतना मागण्यांतल्यान वो आशिर्वादांतल्यान म्हाका आशिर्वाद दिवन आपूण आशिर्वाद घेवन बाबार्ताची वस्त ती जाली. तशें परी जेजू आपल्या बापायचेर बाबार्द धरून मागण्यांत वेळ सारतालो. हो संबंद बापाय सवी मजबूत कोत्तालो. हांवें जाल्यार अणभवलेलो आसा ह्या आवयचो बाबार्थ. एके भाशेन आमकां भुरग्यांक आमच्या बाबार्थान वाडोवंक देवाचो नामणो ह्या संवसारांतूच. दुसरी सुवातेर देवाचे गूण जावं मोगाचे जावं बाबार्थाचे जावं बोगसण्याचे जावं शांतीचे हांवें खासगी रुपान ह्या आमच्या आवयचे अणभवलेले आसात फाटली सुमार 40 वर्सां. आनी ह्याच कारणाक लागून हांवें सुरू केल्लें म्हणून आयज जाल्यार म्हाका अभिमान भोगता त्रिएक देवाची तुस्त करूंक कित्याक हांवें ह्या आवयचे जायते अणभवलेले आसा. किरीत भाशेन तिचो भावार्थ, तिचो मोग, तिचे बोगसणे, तिचो आशिर्वाद, तिची शांती हांवें अणभवलेली आसा. आनी हेच कितें तिच्या भुरग्या वरवीं आमचो यादनीक भाव फादर एटली त्या मिसावाच्या गांवांनी होच आवयन दिल्लो भावार्थ, आवयन दिल्लो मोग, आवयन दिल्ली बोगसणे, आवयन दिल्ली शांती मिसावाच्या गांवांनी शिपडायता. म्हणटच इश्टानो आयज पयले सुवातेर आमी देवाक दिन वाचुया, देवाक वाखाणुया, देवाक आर्गांव दिवया कित्याक देव आपले नामुणे ह्या मनशा वरवीं आमकां दीत आसा. आनी ह्याच कारणाक लागून आयज जेन्ना ह्या आवयक आमी निमणो आदेवस दिता स्तोत्र 116 15वी ओळ अशें म्हणटा. सर्वेस्पराच्या दोळ्या मुखार ताच्या भक्तांचें मरण भोव म्हत्वाचें, भोव मोलादीक कित्याक हो एक वेळ जावन आसा परतून घरा येवपाचें. मरण म्हणल्यार इट्स अ टायम टू कम बॅक होम. आनी आमची आवय आपले संवसाराचें जिवीत जियेल्या उपरांत परतून आपल्या बापायशी वेता देखून आयज आमी सगळीं आयिल्लीं आसा तिका निमणो आदेवस दिवंक. इश्टानो लुकाच्या शिव वर्तमानांत 16व्या वेसुरांत 22वे वळीन आमकां मेळटा. मागीर एक दीस तो भिकारी मेलो आनी देवदूतान ताका आब्राहामाच्या गोपांत व्हरून दवरलो. आमकां भावार्थ बरवोसो आसा. हिवूय आवयक त्या दुतांनी बापाच्या गोपांत घातलेली आसा म्हणून त्या चोराक त्या लुकाच्या शिव वर्तमानांत 23व्या वेसुरांत 40 आनी 3रे वळीन जेजून म्हणलें, हांव तुका सांगता आयज तूं म्हज्या सांगाताक त्या वैकुंठांत आसतलो. आमची आवय देवा सांगाताक आसा म्हणून आमकां भावार्थ बरवोसो आसा. जाल्यार इश्टानो आयज देवाक दिन वाचतना तिचे पासत मागुया, तिचे पासत मागुया, तिचो आशिर्वाद आमचेर पडो म्हणून मागुया. तिचे पासत मागुया तिका सर्गीच्या राजान आंजबोडव्या सांगताक, सादा भोक्ता सांगताक, त्रिएक देवा सांगताक, तिच्या गोरकारा सांगताक एकठांय कर म्हणून मागुया. आनी तिचे पासत मागतना किरीत भाशेन ही बुजवण ह्या कुटुंबा पासत मागुया. दोगूय पूत व्हडलो कितल्या आवयच्या आवडेचो आमी जाणात. व्हडलो पूत कितल्या आपल्या आवयक चिटकून आसलेलो आमी सगळीं जाणात. आनी ह्याच कारणाक लागून आयज फुडें ताचे लागीं जायना जावन प्रेशर चडोवन ताच्यान येवंक जावंक ना हांगा. ताचे पासत मागुया. आमचो भाव एटली मिसावाच्या गांवांनी आवयच्या वरवीं शिकलोली शिकवण
जायती त्या बिसावाच्या गांवान शीप पडायता हे आमच्या याज्ञीक भावाकूय गोठाय मागुया. आनी आमकां सगल्यांक आयज कितें गरजेचें इश्ट न्हू, आमी सगलीं बावतिस्मा वरवीं देवाची भुरगीं. गरजेचें हेंच हे आवय भाशेन देवाच्या गुणाचे नामुणे ह्या संवसारांतूच तुवें आनी हांवें जावची गरज. तुजी बरी आवय देवाच्या भावार्थाचे नामुणे जाली, मोगाच्या नामुणे जाली, शांतीची नामुणी जाली, मोक्षण्याची नामुणी जाली. आमी आमच्याय जिवितांत देवाचे नामुणे ह्या संवसारांत जावची गरज, कित्याक आमी सगलीं बावतिस्म घेतलेली देवाची भुरगीं. तर आयज हे पवित्र मिसांत हेच मागुया आमकां सगल्यांक हे आवय भाशेन आमकांय भावार्थाची, आमकांय मोरवशाची, आमकांय मोक्षणांची मनशां कर म्हणून हे पवित्र मिसांत मागुया. ह्या कुटुंबाक बुजवण हे पवित्र मिसांत मागुया हे आमच्या आवयक सर्गीचेर आयज. आनी भाशेन सायबा तुजी काकूळट आमचे सवें दाखय आनी तुज्या गोपांत आयज हे आवयक आनी आमचोय वेळ पावतूच आमकांय घे म्हणून ह्या पवित्र मिसांतल्यान आमचे मागणे चालू दवरुया. म्हज्या भावा भयणीनो, हें म्हजें आनी तुमचें बलिदान जें आमी म्हजे आवय पासत भेटयता तें सोर पदवेदार देवबापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागुया. हे बलिदान आपले मनाक आनी मोहिमेक आमच्या नाकी पवित्र सवेच्या आदमाक सर्वेस्पोर मादून घेवं. प्रार्थुया. दोयाळ बापा, आयज आमी मातेक लायता त्या आमच्या भयणी लोरिसिनाक आनी म्हजे आवयक हो फारीकपणाचो येवन आमी तुका भेटयता. ताचे आत्म्यांक कसलेंच पातकाचें कोत उरलां जाल्यार दोयाळपणी तें धुवन काड आनी तुजें सूख भोगूंक तिका व्हर. हें आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं. आमची काळजां उबारूया.
सर्वेस्पराताय उबारता सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया ओयोशे आमी करू फावो सर्वेस्परा पवित्र बापा सोर पदवीदारा आनी सासणाच्या देवा सोर काळी आनी सोर ताय जेजू क्रिस्ता आमच्या सुमिया वरवीं आमी तुका दिनवासूंक फावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो तोच संवसाराचें तारण मनशा कुळाचें जिवीत मेलेल्यांचें पुर्नजिवंतपण ताचे उदेशी देवदूत तुका पोरनिपाट करतात आनी तुजे मुखार सासणाच्या सासणाक सोंतसतात तांच्या सांगाती आमचेय ताळे मेळोवन निरंतरी आमी तुजी स्तुती गायता बापा खरोच तूं पवित्र तूं सगळ्या पवित्रपणाची जोर तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हण आमी मागता जावं ती आमकां आमच्या सुमिया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपले कुशेन खोस मरण सोंसूंक वेच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो तुका दिनवासून तो मोडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणलें हो तुमी सोमेस्त घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पोंदची तेच पोरी जेवण जातोच ताणें काल्स घेतली तुका नव्यान दिनवासलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणलें तुमी सोमेस्त घेयात आनी हातलें पियेयात ही म्हज्या रोगताची काल्स नव्या आनी सासणीक कराराचें हें रगत पातकाचें बोगसणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेस्त मनशां पासत तें वारोवतलें हें म्हज्या उगडासाक करात Bawartaco God porgotuya Jesu Melo Jesu Chivosala Jesu Novia Netolo Jesu Melo Jesu Chivosala Jesu Novia Netolo बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवंतपणाचो आमी भोक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सरवणीची काल्स तुका समर्पिता तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिनवासता आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतेल्या आमा सोमेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हण आमी नम्रतायेन मागता सर्वेस्परा आख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलोले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या भगिवन बापा फिलीप नेरी आमच्या गवळी बापा आनी सगळ्या यात्निकी वर्गा बराबर
तिका प्रिती मोगांत वाडय. सर्वेस्परा तुजे चाकोरणीची म्हजे आवयची लोरेसिनाची काकूत कर. तिका ह्या संवसारांतली तुवें आपोवन व्हेली. जशी पवित्र स्नाना वरवीं जेजू बरोबर ती मेली तशीच ताचे बरोबर ती पुर्नोत जिवंत जावं. पुनर्शिवणपणाचो बोरवोस धरून मेल्यांत त्या आमच्या बाबा भणीची काकूत कर. तांकां सागोतींत मेल्ल्या समेस्तांक तुजें पोरसोळीत मुखामोळ पळोवंक फावो कर. आम्हा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. आंकवार मारी देवाची माई सांगाती बागेवन झुजे तुजे कोती बागेवन दोरनुता आनी सोर कानी तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या संगाता तुजी महिमा गावूं आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्या जेजू वरवीं त्या जेजू सांगाता त्या जेजू ताय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सोर पदवीदार बापा सोर वंदनानी वैभव तुका सासनाच्या सासना. जशी तुमी जाणात म्हजे आवयन स्वर्गीच्या बापाचेर आपलो विस्वास ठेवलो आनीक ताचेर विस्वासान तीर रावूंक आमकांय शिकयलें. आनी तिणें सदांच हे बापाचेर विस्वास ठेवून आपलो विस्वास जेजून शिकयलेल्या प्रार्थनांतल्यान पुरगटलो. आयज आमी तिच्या आनी आमचो भावार्थ पुरगटतना तेंच जेजून शिकयलेलें प्रार्थोन धीर घेवन बरोबर म्हणुया. आमचे बापा स्वर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं. तुजें राज आमकां येवं. तुजी खोशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपतो गिरास आयज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां भोगोस. आनी आमकां ताळणेंत पडूं दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सोर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी. सुर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सोडवणारा जेजू क्रिस्ताचे येण्याक आमी बरवशान ओंत्रेकता. तर आमकां तुजे उदार काकुतीन सोर पातकांतली सुटोय आनी सोर्व आकांतांतली वाटाय. कित्याक रसुटी पदवी आनी महिमा तुजी सासणाच्या सासना. सुम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदूतांक म्हणलें आनी आतां आमकां जण एकल्याक म्हणटा. तुमकां शांती दवरता. म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुज्या पवित्र सवेच्या वावरताचेर दीस घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ जो जियेताय आनी राजवट चलयताय सासणाच्या सासनाक. सुमयाची शांती सदांकाल तुमचे सोबे आसूं. तुमचे सोबे आसूं. एकामेकाक प्रिती मोगान शांती दिवया. क्रिस्ताची शांती. Agnus Dei, qui tollis peccata mundi, miserere nobis. Agnus Dei, qui tollis peccata mundi, miserere nobis. Agnus Dei, qui tollis peccata mundi, dona nobis pace. ही ती देवाची शेळी जी हो उंडो. हो जेजू म्हणटा
जो म्हाका खाता तो मेलोय जाल्यार जिवंत आसतलो. ह्या सुम्याच्या जेवणाक आपयल्यान ती सोगलीं आमी सुभागी. सुम्याचे भितर येवचें म्हाका पावना, म्हणजे एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. जेजूक आमच्या काळजांनी शेवतना गीत आमी घेवया D17 पेज नंबर 56. D17. Gesù moja deva, auleta, kiuchatuka. Gesù moja deva, auleta, kiuchatuka. Yo moja Jesus, yo moja Jesus.
जेजू म्हणटा पुनर्जिवंतपण आनी जिवीत हांवूच. जो म्हजेर विस्वास देऊन जियेता तो मेलोय जाल्यार जिवो आसतलो. प्रार्थुया. प्रितीवंता बापा, म्हजे आवयक तिच्या आख्या जिवितांत आनी भोव करून मरणाच्या वेळार तुज्या मोगान तुवें वेंगोयली देखून तुका आमी काळजांतान दिनवासता. आमी आतां घेतलेल्या सुर्गीच्या संस्कारा वरवीं तिका सासणाच्या उजवाडांत आनी शांतींत भागी कर. तिचे सांगाती आमच्या आख्या कुटुंबाक तुजे मोहिमेंत दादोशी कर म्हण आनी सासणाक तुजो मोग वाखाणूंक पावय म्हण आमी मागता. तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. मातशें बसूया. म्हज्या प्रितीच्या भावा भयणींनो, हांव म्हज्या भावाच्या फामिलीच्या नांवान आनी म्हज्या नांवान पयले सुवातेर सुर्गीच्या बापाक दिनवासता. जशें हांवें सुरवातीच्या उतरांनी सांगलां, म्हजी आवय एक देखीवंत ओस्तोरी आसली. तिणें आमकां भावार्थान वाडयले. आमच्या गांवांत तिणें दर एका मिसाक गाण्याची सुरवात करची जाल्यार ह्या कोणाच्याय घरा रोजार करूंक जाय असलीं ताणें जायतीं कामां आमच्या गांवांत केलीं. आनी असली देखीवंत आवय म्हाका, म्हज्या भावाक आनी आमच्या आख्खे फामिलीक सगल्यांक सोयऱ्यांक दायऱ्यांक दिली म्हूण आयज हांव देवाक काळजांतान दिनवासता. म्हजे आवयचे जिवितांत जायते कोश्ट आयले, पूण तिणें कसलेंच काम करूंक फाटीं सरूंक ना. तिणें आमकां दोगांयकूय वयर काडूंक लोकांचें काम केलें. आनी आमकां सगलें जें कितें गरजेचें आसलें तें आमकां फावो केलें. ती आपल्याकूच जोडून आमचे पासत मेली. हांव आयज हे म्हज्या आवय पासत देवाक काळजांतान दिनवासता. तेच बरोबर म्हज्या आवयच्या जिवितांत जेन्ना दुयेंसां सुरू जालीं तेन्ना आमच्या सोयऱ्या दायऱ्याच्या वांगडाक आंज बोडवे कशे लोक देवान उत्पन्न केले. आयज हांव खेरीत भाशेन उगडास कोत्तां. जेन्ना हांव रिजन्सी कोत्ताना म्हज्या आवयक आनी म्हज्या भावाक एक्सिडेंट जालोलो आनी त्या वेळार ती कोमात आसली. आनी म्हाका उगडास आसा फादर फ्रांसीस डिमेलो तो येवन ताणें ताच्या बोळसांत आसलेले तितले पयशे म्हज्या हातांत घालून फावत ते ताका वखद करूंक सांगलेलें. आनी त्या वेळार म्हाका उगडास आसा CT स्कॅन फकत सालगांवकार हॉस्पिटलांत जातालें गोंयांत. आनी तो येवन म्हज्या आवयक CT स्कॅन करून जितलो कोर्स आसलेलो तो सगलो ताणें दिलो. हांव ताचे प्रती म्हजे फामिलीचे आनी म्हजे आभार आज तुमचे मुखार प्रगट कोत्ता. तेच बरोबर जेन्ना म्हज्या आवयच्या दोळ्याचें प्रॉब्लम जालें, म्हजी भयण उबेलीन आनी ऑस्कर तांणी म्हज्या आवयचें ऑपरेशन केलें. तिचो परामोस केलो. 4-5 म्हयने तिणें तिका आपल्या घरा दवरून तेची सेवा केली. आयज हांव सोबे माजार तांकां दोगांयकूय म्हजे दिनवास पाठयता. तेच बरोबर जेन्ना मामीक 2022 स्ट्रोक आयलो आनी आमच्या घराचें काम चलतालें तेन्ना अल्फा आंटीन मामीक आपणागेर दवरली आनी तिचो परामर्श केलो. अल्फा आंटी, तुका हांव दिनवासता. आनीक जेन्ना मामीक चड गरज आसली तेन्ना म्हजी भयण सुषमा, जायते जाण चिंतात सुषमाक हांवें हाडलें म्हूण, पूण मामी जेन्ना अंडमान गेलेली ती सुषमाक हडपताली. म्हजोय ताका हाडूंक हात आसा, पूण मामी
आपली तुटी फुटी हिंदीन ती सुषमाक म्हणटाली बेटी गोवा आओ मैं मर जाता है आणि 2-3 वर्सां सुषमान मामीची भरपूर मोगान सेवा केली आणि म्हज्या लागीं कोण विचारतलो ताका तुमी कितलें फारीक करतात तिणें सांगलें पयशांची गरज आनी तिणें तिची दूख अशी म्हजे मामीची मोगान सेवा केली आनी म्हाका मिसावांत म्हजें मन लावून काम करूंक म्हाका आदार मेवलो. हांव आज ह्या म्हजे भयणीक दिनवासतां आनी वाकाणटां. तेच बरोबर म्हज्या कुटुंबांत म्हज्या भावान म्हजे उणेन आमच्या दोनूय भुरग्यांनी आनी आमच्या सगल्या सोयऱ्यादारांनी आनी म्हज्या जायत्या इश्टा मित्रांनी सदांच मामी पासत मागलें. जेन्ना गरज पडलेली जायत्या नर्सींनी डॉक्टरांनी आपलें उतर घातलें आनीक आमकां सगल्यो सवलती दिवंक आदार दिलो. आयज हांव सगल्या असल्या उदार मनशां पासत देवाक दिनवासता. आनी ह्या सगल्या मनशांनी मामीचें जिवीत उत्तर पिरायेर 80 इयर्स तिणें पार केलीं ह्या सगल्यांच्या आदारान. आनी हांव सगल्यांक जिणें आदार दिलो मागणें केलें आपलें बरें उतर दिलें तांकां सगल्यांक म्हजे काळजांतान दिनवास. हो आयचो दीस बरे भाशेन जावंक म्हज्या सगल्या घरच्यांनी सोयऱ्या दायऱ्यांनी आनी अदीक करून म्हजो काजन वेंडी आनी म्हजो अंकल आल्तिनान सगलें फुडें सरून सगली तयारी केली आमच्या सोयऱ्या दायऱ्या सांगाता आनी हो आयचो दीस बरे भाशेन जावंक आदार दिलो. तांकांय म्हजे काळजांतान दिनवास. आमच्या कोपेलावांक फादर डॉमिनीक सावियो ताणें म्हाका सगली सवलती कांयच आडकोड नासतना सगळे बरे भाशेन करूंक आपलो सहकार दिलो. फादर तुकाय म्हजे दिनवास. मामी म्हाका सदांच सांगताली म्हाका कितें जाल्यार फादर जोझफाक प्रवचन करूंक आपय आनी तूं मीस कर. हांव फादर जोझफाक ताच्या प्रवचना खातीरूय ताका दिनवासता. कित्याक जोझफ आनी हांव ल्हानपणी तावन बराबर शिकल्यात. आमी तो गांवान वेळ्ळेचो. आमी सदांच म्हजी आवय आनी ताची आवय बराबर भोंवतालीं आनी आमी एकामेकाक भुरगेपणांतान न्हूच एकामेकाक पूण सगळे फामिली वळखतात. तो फादर जोझफ तुज्या बऱ्या उतरां खातीर तुका हांव देव बरें करूं म्हणटा. तेच बरोबर म्हज्यान म्हजे संस्थेक विसरूंक जायना. आमचो विक जनरल फादर स्टीवन हांगासर आसा. आमचो जनरल बॉम्बे प्रांतांत आपलें विजिटेशन करता म्हूण तो हांगा ना. फादर स्टीवन हांव म्हजे संस्थेक काळजांतान दिनवासतां. म्हाका जेन्ना गरज पडली मायची सेवा करूंक थोडे दीस चड रावूंक आनी आतां म्हज्या प्रोविन्शलान म्हाका 10 दीस दिलेले कित्याक म्हजी आवय सदांच म्हाका म्हणटाली केन्ना येतलो बाबा. आनी जेन्ना हांवें मागलें म्हाका असली सवलती म्हज्या संस्थेन म्हाका दिल्यो आनी येवंक म्हाका परमिशन दिलें म्हूण हांव काळजांतान आज म्हजे उपकार संस्थेंताय हांव परगट्टां. तेच बरोबर म्हजो भाव आनी इश्ट बिशप तेवदर ताणें जायते प्रयत्न केले आयज हांगासर हे मिसाचें बलिदान समारोपाक. पूण ताची फ्लायट कॅन्सील जाली आनी तो आयज हांगासर पावंक शकलो ना. तो डाल्टनगंज रांची येवंक 5 वरां लागतात. एअरपोर्टार येतच ताका गोमलें की ताची फ्लायट कॅन्सील जाली म्हूण आनी तो हांगासर पावंक ना. हांव ताकाय ताच्या मोयपासा पासत ताच्या मोगा पासत हांव म्हजे उपकार आठयतां. तेच बरोबर आमचो कॉयर ते सगळे म्हजेच ते म्हजो काजन वेबली आनी म्हजे इश्ट शिलू लार्सन आनी सगल्या कॉयराच्या मेंबरांक तुमकां म्हजे दिनवास. तुमी मधूर ताळ्यान गावन आमकां ह्या मिसाच्या बलिदानांत बरे भाशेन वांटो घेवंक सोयीक दिलो. तुमचेर देवान आपलो आशिर्वाद घालूं. आनीक म्हज्या सगल्या पाद्री भावांक तुमी हांगासर आयले. हांव जाणां जायते बिजी आसात पूण तुमी वेळ काडलो आनी तुमी तुमचो मोग म्हजे सवें आनी म्हजे आवय सवें दाखयलो. तुमकां सगल्यांक म्हजे काळजांतान दिनवास. तेच बरोबर म्हजे माद्री भयणीक पिलार सिस्टर्स मारिया बांबिना आमच्यो कोंकणीच्यो सिस्टर्स तुमकांय म्हजे दिनवास. आनी म्हज्या सगल्या इश्टा मित्रांक सोयऱ्या दायऱ्यांक हांव दिनवासतां.
कित्याक तुमी हांगासर आयली म्हजे आवय पासत मागले हांव तुमचे लागीं मागतां म्हजे भावाय पासत तुमी मागचें कित्याक तो आतां मातशें बरो ना तो बरो जावंक आनी आमी परतून आमी एक फामील कशी एकवटान आमी जिवंक आमकां देवाची कृपा सदांच आमच्या सांगाताक आसूंक हांव कोणाकूय देव बरें करूंक म्हणूंक विसरलां जाल्यार आमच्या सगल्या गांवच्या लोकांनी जायत्या जाणांनी आमच्या घरांत येवन म्हाका विचारलें तुका कसली गरज आसा कितें करूंक जाय तुमकां सगल्यांक हांव दिनवासतां आनी वाखाणटां आनी कोणाकूय देव बरें करूंक म्हणूंक विसरलां जाल्यार माफी मागतां देव बरें करूं आमी सगळीं उबी रावया मेल्ले कुडीक मातेक लावचो कायदो भावार्थाचे चाली प्रमाणे पाळटना दोनया देवाक विस्वासान प्रार्थुया हे आमचे भयणीक आनी म्हजे आवयक आमी मातेक लायता ती विनाशी कूड सर्वेस्पर भक्तांच्या वर्गांत पुर्नोजिवंतपणान अविनाशी करूं आनी तिचो वत्मो भाग्यवंतांच्या जम्यांत मेळूं अशें मरणाच्या झाडांतली तिका आनी पातकाच्या फासांतली सुटोवन बापा लागीं राजी जावं बऱ्या गवंड्याच्या खांदार सासणीक रायाच्या पवित्र परिवारांत निरंतरी वैभवा आनी भक्तीपण आनी भाग्यवंतांचो सांगात तिका फावो जावं देवाच्या भाग्यवंतानो तिच्या दाराक येया सर्वेस्पराच्या दूतानो तिका मेळूंक येया ओतम्यांक तिच्या स्वागत दिवूं परमेश्वरा स्वागत करू Abramaच्या गोपान देवदूत तुका व्हरून पावू देवाच्या भाग्यवंतानो तिच्या दाराक येया सर्वेस्पराच्या दूतानो तिका मेळूंक येया ओतम्यांक तिच्या स्वागत दिवूं परमेश्वरा आदीन शासनाचो विषय सर्वेस्परा तिका लाभय आनी निरंतरी प्रकाश तिचेर फांकय बो दयाळ बाबा आमच्या भयणीचो आनी म्हजो आवयचो आत्मो आमी तुज्या आधीन करता जेजूताय मेल्ल्या सगल्या बरोबर निमाण्या दिसा जेजू सांगाता पुर्नजिवंत ती जातेली म्हूण तीर बरवशान पातयेता ही तुजी चाकरणीक सोबार देण्यांनी तुवें बोल्ली अशें तुज्या उदार मोनाची आनी क्रिस्ताताय भक्तांच्या एकवटाची खुणां आमकां दिली देखून आमी तुका दिनवासता सर्वेस्परा आमचें प्रार्थन तूं काकुतीन मानून घे तुजे चाकोरणीक सुर्गीचीं दारां उगड आनी आमी ह्या संवसारांत आजून आसांव तीं भावार्थाच्या उतरांनी एकामेकाक बुजवण दिवची कर अशें जेजू सवें पावून तुज्या सांगाता आनी आमच्या भयणी बरोबर आमी सगलीं सदांकाल जिवूं
क्रिस्ता आमच्या सुम्या वरवीं आमेन. देवदूत तुका वैकुंठांत घेवन व्हरूं तुजे एणे वेली रोग साक्षी तुका स्वागत करूं आनी सर्गीच्या जेरुजाल्या शारांत व्हरून पावूं. आमच्या भयणीच्या आत्म्याक मिस आसतले म्हयन्याचो उगडास कसो सप्टेंबराचे 17 सकाळी 8 वाजता. आनीक एक तुमचे लागीं मागता जी कोण आमकां आमच्या घरा लागीं मेवल्यांत शिमतरींतल्यान भायर सरतना आमी 2 लायण्यो करून भायर सरतलीं. जी मेवोंक ना तींच मेवतलीं, नाजाल्यार जायतो वेळ दुसऱ्यांचोय वेस्ट जाता. जी मेवल्यांत ती आनीक मेळपाची म्हाका दिसता गरज ना. तो एक दुसरे लायनीन आमी भायर सरतलीं आनी जी मेवपाची आसा ती एक लायन करून आमकां मेवतली. देव बरें करूं तुमकां सगल्यांक. Jesus bendito, meu Redentor, a minha alma salvai, Senhor. Jesus bendito, meu
मनीची केल्ली तिची कूड आमी मातयेक लायता पूण मेलेल्यांतलो प्रथम जिवन जाल्लो क्रिस्त आमची विनाशी कूड आपले कुडी सारकी अविनाशी करतलो देखून आमच्या भयणीक पदायतलेच्या मांयक लोरेन्सिन्याक सोम्याच्या आदीन करुया सोमी आपले शांतीन तिका वेंगूंक आनी निमाणे दिसा तिची कूड पुनर्जिवन करूंक तुमच्या भयणी पासून आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ता लागीं आमी प्रार्थुया ताणें म्हणलें हांव पुनर्जिवनपण आनी जिवीत म्हाका स्वत म्हणटा तो बरोच जाल्यारूय जियेतलो आनी म्हजे थंय जियेता आनी म्हाका स्वत म्हणटा तो सासणाक मोडचो ना बाजाराच्या फंडार रोल्डोय सोमिया आमच्या दुखा पासून काड तुझ्या लागीं ते मेल्ल्यांक जीवन केले आमचे भयणीक सास्तीक जिवीत दी तुझ्या लागीं पाप रटल्या चोराक तुवें चोर बसयलोय आमचे भयणीक तुज्या राज्यांत घे ते भयणीक पळयत आसतना वरवीं तळ केली आनी पळयत आसतना तेन्ना तिचेर वर मारली गांवांच्या जम्यान तिका एकवटाय आमचे भयणीक ते फुडें त्याच्या जेवणांत ते बसलोय तेका राज्यान सर्गीच्या जेवणांत बसय विसरान मागुया आमचे भयणी पासत लोरेन्सिना पासत ते देवान दिवपाक विसव सर्गींचो मागणी एकठांय करुया बापा कोलो मारून सगळीं सांगातान म्हणुया सर्वेस्परा आमी तुजे लागीं प्रार्थना तुजे मेल्ले चाकोरणीची लोरेन्सिन्याची काकूट कर आपल्या कोरण्याची शिक्षा तिका दिवं नाका कित्याक तुजी खुशी पाळूंक तिका मन आसलें खऱ्या भावार्थान हांगा तिका भावार्थ्यां थंय एकवट आयली तेच परी तुजे काकुलतीन सर्गीन देवदूतांच्या वरांत तिका स्वागत मेळो क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं सासणाचो विशय सर्वेस्परा तिका लाभय घेवया म्हजे मायता घेतलो